थोडो वेळ देवाचें उतार आमी नियाळ करया कित्याक हर एका दिसा आमकां कितें गरज आसा म्हळ्यार तुमी सांगू पुरो म्हाका खाण गरज आसा, म्हाका जेवण गरज आसा, म्हाका कुडीक न्हेसाप गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलां न्ही खाण आनी जेवण म्हणटाना थंयसर कुडीकी वस्तूर जायचे म्हणून खंडीत आमकां गरज आसा आनी गरजे पुरतें सडत आमकां देवान फावो केला. ताच्या की वर्तें आमकां कितें जाय म्हळ्यार अत्म्याक खाण जाय. आज आमकां अत्म्याक खाण उणें पडलां देवाच्या भंडारांत उणें ना. देवाच्या भंडारांत तें समृद्धेन आसा पूण दिवचें तसलें कोणी नात. अत्मीक खाण आमी स्विकार करची कोणी नात. देव तयार आसा, देव हर एका घडये तयार आसा ताचें अत्मीक खाण दिवंक. पळयल्यार तुमी जुवांवच्या वांजेलांत चॅप्टर 6 तुमी पळोवंक गेल्यार थंयसर जेजू हें तुमी जायते पटी आयकलां जावंक पुरो, हें जायते पटी तुमी नियाळ केलां जावंक पुरो. जुवांवच्या वांजेलांत चॅप्टर 6 थंयसर लोक जेजूक सोदून येता. लोकांक गुत्तू ना, लोकांक कळिता की आतां जेजू व्हडलें अद्भुत करता, उंड्या मासल्यान वाडटा आमकां, उतरां मात्र दिता, अद्भुतां करता कोत्ता तांकां. कितें थोंटो गूण जाता, दोळे नातिल्ल्याक दिश्ट मेळटा आनी हात पांय नातिल्ल्याक कितेंय म्हणी मेळूंक पुरो, देंवसार धांवचें पळोवंक पुरो. तें सगळें थंय पळयता लोक आनी ताका सोदून येता, फाटल्यान येता. पूण तांकां गुत्ता की उंड्या आनी मासल्यान वाडटा म्हणून गुत्तू ना. जाल्यार लोक थंय येता, जेजूच्या फाटल्यान येता, जेजूची उतरां आयकता आनी कितें घरा वसाचें आनी कितें हांवें फाटीं पावचें. तांच्या गुडाराक वयच्या पयलें जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार त्या लोकांक पळोवन जेजू कितें जालें बिरमोद दिसली म्हूण आसा. त्या लोकांक पळोवन जेजूक बिरमोद दिसली आनी जेजूक बिरमोद दिसून जेजू कितें करता ताच्या पोटाक जाय जाल्यार खाणी तांकां फावो करता. व्हडलें एक अद्भुत, कितलें व्हडलें अद्भुत म्हळ्यार आमकां आतां म्हाका तुमी इतलीं जाणां आसात, म्हजे कडेन आतां एक उंडो आसा, एक उंड्यान म्हाका तुका दोशी करूंक जाता की एक उंडो कुडको करना हांवें वांटल्यार तुमकां जिबे कितें थंड जावचें ना वा तुमच्या पोटाक कितें तें पावचें ना. म्हजे कडेन हाडिल्यार तुमी म्हाका करूंक जाता गे, म्हज्यान साध्य ना. तसलें कोणी करचें आसात जावंक पुरो. पूण तसल्या संगतींनी आमी पळोवंक गेल्यार जेजून केल्लें अद्भुत, व्हडलें अद्भुत. तितल्या लोकांक, हजारो लोकांक ताणें उंड्यान आनी मासलेन वाडलें, 12 जालीं उरलीं म्हणून आसा. तितलें व्हडलें अजाप तांणी पळयलें आनी अजाप पळोवन लोक दुसऱ्या दिसा कितें म्हणटा, दुसऱ्या दिसा आमकां जेजूत पुरो. हें अद्भुत आमी पळयलां आनी ह्या अद्भुता प्रकार म्हाका आनी जेजू लागीं आमी येता म्हणून ते सोदून येतात. पूण जेजू तांचें काळीज पारखिता. जेजूक हर एकल्यांचें काळीज गुत्त आसा. ते सोदून आयिल्ले खाल्या खातीर आमकां मुखल्या उतरांनी कळटा जेजू कठिणायन उलयता की तर जेजूक पयलीं बिरमोद पावुल्लो न्ही पोटाक खाण जाय म्हणून. आतां तर कित्याक जेजू कठिणायन उलयता. थंय जेजू म्हणटा 6व्या अध्यायांत थंयसर 26 वर्स तुमी वाचल्यार कळटा. जेजून जाप दिली, पळया सत्त हांव तुमकां सांगता. म्हळ्यार जेजू फोट मारिना, जेजू आसा तशें सांगून आसा. सत हांव सांगता, सतत उलयता तांकां सता कुशीक आयिल्ल्या, जेजू कुशीक आयिल्ल्या आनी जेजूक फसोवंक पळयल्ल्या. जेजूक फसोवंक पळयलें की तांणी जेजू तुंत पुरो आमकां. ते फस्ट कशें आयिल्ले, ते फस्ट आयिल्ले जेजूक पळोवंक आयिल्ले. पूण दुसरे पटी काल्याक आयिल्ले, दुसरे पटी खाण मेळटा म्हणून आयिल्ले, आमकां आनी रांदिचें म्हणून गरज ना म्हणून आयिल्ले. पूण जेजूक फसयत म्हणून तांणी चिंतलें. हारी हारींनी रोख आयला. 5,000 आहलो 10,000 जाला जावंक पुरो, 15,000 जाला जावंक पुरो, गुत्तू ना. पुरेंकी सांगून तांणी आपूण हाडलां. आतां तांणी घालून चिंतलें क्रावड सडला तर जेजू आमकां मेसवाता म्हणून तांणी चिंतलें. पूण जेजू घालें म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता. आतां आमकां पळोवंक गेल्यार आतां आमी घालून चिंतता आमी दोगां तेगां आसा गे. ना आमी संख्यान वाडल्या वता. तर देव आमकां मेसवाता म्हूण आमी चिंतूंक पुरो. पूण देव आमचें काळीज पळयता. आमी घाल्याक आयल्या, आमचें इंटेंशन घालें तें सगळें देवाक गुत्त आसा. पूण जेजू म्हणटा हांगा सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात. पळया कोणाक सोदतात तीं. आतां जेजून घालें म्हणा सोदा तुमी जेजूक म्हणून, देवाचें राज म्हणा न्ही गे. सोदा तुमकां मेळटलें म्हणना. आतां आनी सोदूं ना गे तर सोदलें. म्हाका तुमी सोदतात
आता सोदून आमी आयला. आता तुम्ही म्हाका सोदून आयल्यात, म्हाका तुम्ही सोदतात. तुम्ही व्हडलें कसर हें पळयलें, कुणा पळयलीं आनी कुणा देखून न्ही बगर कुणा म्हळ्यार आतां हांगा समा पळया, हांगा 2 रितीचें सांगता. हांगा कुणा म्हणटा एक, आनी एकाले म्हणटा दादोशी खाण म्हणटा येता. म्हळ्यार अद्भुत सांगतात ना हांगा कुणा गेली ते अद्भुतांत एक कुणा आसली. म्हळ्यार जेजू तूं देव म्हणून थंयसर सांगता. ती कुणा सूचक कार्य म्हणटात. हे अर्थ जायचे म्हाका. आतां एक अद्भुत जावंक पुरो. आज आमी वाचलें तें व्हडलें एक अद्भुत. आतां आमी हांगासर आयल्या. आतां जेजूचो कुरीस आमकां गोत्त आसा, सक्कड आमकां गोत्त आसा न्ही. आतां न्हीज जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग अर्थ करून आमी आयल्या गी. जेजून कितें केलां आतां म्हळें न्ही आमी, ನನಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿದ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ म्हळें आमी ನಿಂಗೆ तोंडान म्हळें आराधने म्हळें. खंय हांगा मात्र आराधने कालक हात उखलता दिमी मोडटा हात उखलून पुरो आराधने म्हणटा. पूण अंगात थावन भायर गेल्या उपरांत नीज जिणी आमची कळटा. घरा येताना आमकां कळटा, वा आमी खंयच्या फंक्शनाक येताना आमकां कळटा. आमची नीज घालें जिणी, आमची खाणी घालें, आमी कितलें फोटकिरी म्हण आमकां कळटा. हांगा कोणाक कळना. आतां हांगा कोणाक कळटा गी. हांव आतां हांगा उबें रावल्या, कोणाची काळजां म्हाका पारखूंक जाता गी. कोणाची तुमी खालें करन आयल्यात, तुमी कितें उलोवन आयल्यात म्हाका समजना. पूण जेजूक समजता. काल आज आनी फाल्यां आसचो जेजू क्रिस्त थंगा आसा. आनी तो जेजू थंय पळोवन म्हणल्यार तो जेजू आज म्हाका आनी तुका म्हणटा. तुमकां सतत हांव सांगता म्हणटा, आमी वैयक्तीक रितीन काणया सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी कितें सक्कड देखलां म्हळ्यार तुमी कितें सक्कड कुणा देखल्यांत तें अर्थ करून तुमी येवनात. बगर कुडीक काली मेळटा कोण ना, हांव एक ब्लेसिंग जाता कोण ना, हांव एक व्हडलें ब्लेसिंग म्हाका मेळटा कोण ना, म्हाका एक व्हडलें एक एनॉयंटींग मेळटा कोण ना, म्हाका एक कालिंगी सेवा करूंक एक अवकाश मेळटा कोण ना, तल्या मनोभावान तुमी आयल्यात गी म्हूण विचारता. हांगासर म्हणटा येता आमकां, मुखार वाचया आमी. नाश जाता तसल्या खाणा पासत तुमी वावुरचे न्ही म्हणटा. म्हळ्यार नाश जावचें खाण म्हळ्यार आतां उंडो आनी वायन आनी कितें सकड उंडो आमी म्हळ्यार जेवच्या खाणा विशांत हांगासर वावुरच्या विशांत सांगता गी तें न्ही. बगर जेजू खातीर कित्याक तुमी सोदून आयल्यात. तुमी कोणाच्या सोदनेर आयल्यात. जेजूच्या आतां हांव विचारल्यार कोणाच्या सोदनेर आयल्यात तुमी. तुमी कालें सांगतात जेजूच्या सोदनेर आयला हांव. जेजूच्या कित्या पासत सोदनेर आयल्यात तें मस्त गरजेचें. वय एकली सांगतात म्हाका जेजूची गरज आसा, हांव जेजूच्या सोदनेर आयलां. पूण कित्याक. कितें उद्देश तुजो. तुजो उद्देश तुका मात्र कळीत आसा. आनी तो उद्देश कितें देवाकी कळीत आसा. आनी ताका प्रतिफळ देव दिता. संवसारी उद्देशांत जायते पटी आमी संवसाराचें खाण घेवन गेले हांव. पूण हें सक्कड आळवून वेता. संवसाराची गरज तुजी आज सामा जाल्या म्हणजे चिंत, भलायकी मेळ्ळी, फाल्यां तुजी कूड मोरणाकच वेता, पेटेकच येता. पूण जर तर तूं आशेवन आयलें आत्मीक खाणा पासत, म्हाका आत्म्याक खाण जाय, जेजू तूं तें खाण, जेजू म्हज्या आत्म्याक म्हाका गोत्तू ना कितें जाय म्हणून. कोणाक गुत्ता गी आत्म्याक खालें जाय म्हणून. आतां तुमच्या कुडीक कालें जाय म्हणून आमी विचारल्यार गुत्ता गी तुमकां गुत्त आसा. आतां कितें जाय. आतां 4 वरार च्या जाय आमकां गुत्त आसा. ताच्या उपरांत रातीक जेवण जाय गुत्त आसा. ताच्या उपरांत न्हेसूंक खालें जाय, रातीक खंयचे वस्तू तें पुरो आमकां करेक्ट गुत्त आसा न्ही गे. तशेंच तुमच्या मोतीकी गुत्त आसा. तुमी कालें करीचे, तुमी कितें परचींग थिंक करतात. हांव तुमकां विचारता तुमच्या आत्म्याक कितें जाय म्हूण तुमकां गुत्त आसा गी. कळिता गी कोणाकी कळीत ना. म्हाकाय गुत्त ना, तुमकांय गुत्त ना. पूण कोणाक गुत्ता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक गुत्ता. ताच्या उतरां मरिफात तो आमकां कळीत करून दिता. म्हज्या आत्म्याक खालें जाय, म्हज्या आत्म्याक खाण कितें जाय. पूण आमी खंय फसतांव गुत्ता गी. आमी जेजू लागीं येता कुडीच्या खाणा पासत मात्र. आमकां गुत्तू ना आमच्या आत्म्याक जेजू गरज आसा म्हणून. कुडीच्या खाणा पासत मात्र आमी सोदून येता. कुडीचें खाण आमकां मस्त गरजेचें म्हणून आमी सोदून येता. एग्जाम्पल तुमकां सांगचें जाल्यार एग्जाम्पल तुमी आयकलां जावं पुरो परते आमी आयकुया. आतां तुमकां गुत्त आसा एक वाडुल्लो भुरगो, तुमचो एक वाडुल्लो भुरगो म्हणून चिंता. तुमी मुखार वचून आसात, तो फाटल्यान धांवून येवन आसा. धांवून येतना निसरून पडटा. आतां तुमी थंय पयस आसात.
तुम्ही गुण पळयतात आपयता तुमकां बापा म्हूण आपयता अब्बा म्हूण आपयता वा डाडा म्हूण आपयता वा मम्मी म्हूण आपयता कितेंय आपयता आपयतना तुमी गुण कितें करतात त्या घडये तुमी कितें करतात धांवतात गी तेंत रावतात गी आं धांवतात सामान चिंतून पळया धांवतात गी व्हडलो पूत पडलो धांवतात गी थंय उबे रावन म्हणटात तुका कितें सामा पळोवन चलोवंक जावना गी उठ आनी धांवन ये म्हणटात न्ही गे नाजाल्यार जर तर तुमी लागीं गेले एक दोन वाजयतात उठ गी म्हणून चड नाटक करूंक सोडटात गे ना न्ही गे आतां तोच पूत एक व्हडलें एक हें काल म्हणटात उबीर आतां पांपाळें हांगा पळयलें न्ही तुमी आतां पांपाळें आसा आं तिशीन इशीन उबीर आसा तुमी पांपाळ्यान पास जाल्यात दोनीय कुशीक उबीर आसा हो कालें जाता इल्लेशें सुकून वचून पांपाळ्याच्या भितर फोंडा भितरच पडटा आनी तो बोव मारता तुमी मुखार पावल्यात आतां तो बोव मारता तुमकां गुत्ता तें कालें आसा उबीर आसा आनी उबीर कालें डेंजर उबीर कालें करता भितर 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 उरता आनी प्राणंत काळन सोडटा नेंगी तवळ तुमी कितें करतात तुमी ये रे उठ रे तें उठ तुजें नाटक पुरो म्हणटात गी तुमकां गोत्त आसा नेंगी तुमी धांवतात धांवन जर तर तुमी इमॅजीन करा जर तर तुमी लुंगी न्हेसून आसात म्हण चिंता आं ताका आत दिवंक तुमकां जायना ओडूंक तुमकां जायना तितलो गूंड आसा तुमी कालें करतात तुमी लुंगी समेत सुटोवन न्हू जाय जाल्यार ताका ओडतात कित्याक तसो जीव वचून असो तसो प्राण वचून असो म्हणून तुमी तितले प्रयत्न करतात तर भावा भयणीनो तुमच्या कुडीच्यो गरजो आहात पळय फस्ट टायम पडल्यात पळय तुमी फस्ट टायम पडटाना जर तर तुमी म्हूण चिंता पडल्यात तुमी पडटाना उठूंक जाता गी जाता देवाक गोत्त आसा कुडीची गरज हाका मेळ्ळ्यार मेळना जाल्यार वो उठून येता म्हणून गोत्त आसा देवाक पूण देवान पळयलें त्या उपरांत गलिजांत पातकांत पडला आतां ह्या पतकांत हाका उठूंकूच जायना अत्म्यांत आसा तें मरण आनी ह्या पतकांत पडलेल्या ह्या म्हज्या पुताक धुवेक उठोवंक जायना कोणायक वचूंक जायना कोणायक तो थाळो आयकना आनी अत्म्यांत मरण आल्ले वरवीं बापूत धांवन येता तोत्तू देंवता ताचे वस्तुरुत तो काडता आनी तो विणगो जावन त्या कुर्सार पडून ताच्या गायांनी तो आमकां उखलता मात्र न्ही ससनाक जिवचे बरी आमकां ताणें ताचो प्राणंत दिला तुमी संवसाराचे आवय बापाय प्राण दिवंक तयार आसात गी कोणी ना कोणी देवानात जाय जाल्यार रावून पळयतात बोव मारतात धांवतात कालें प्रकृतीत पळय गी पळयलां गी तुमी आतां एक आवयत म्हूण चिंता एक आवयत जर तर उजो पेटलो म्हूण चिंता एका घरा वा कितेंय जालें त्या दाळा आवयचें भुरगें भितर आसा आवय प्राण उरोवंक चिंता की भुरग्याक वाचोवंक चिंता आं पयले प्राण वाचयता हांव वाचल्यार मागीर उडास येता ओ भुरगें भितर आहा म्हणून देखून मनशांक कोणाय की बचाव करूंक जायना बगर देवान कितलो आमचो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें दिवंक फाटीं सरूं ना हें म्हाका समजाचें आज हांव जेजूक लागीं येता खालें वता जेजू हांव पडलीं पळय म्हाका पांयाक दुखता म्हज्या हाताक दुखता म्हाका हें गूण कर म्हाका हें तें गूण कर म्हज्या कुडीचें हाडून येता पूण जेजू म्हणटा थोडे फावटी मेळूंक पुरो गूण जावंक पुरो पूण जेजू म्हणटा तुका तें गरजेचें न्ही तुजी कूड एक दीस मातयेक येता पूण तुजें पुनर्जीवन पूण इम्पॉर्टंट तुज्या आत्म्याक जीव मेळचो मस्त गरजेचो आत्म्याक जीव नासतना कशें तूं म्हज्या लागीं येतय तुवें भागी जायचें निर्भागी जावं नजो आतां भागी म्हणटाना 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 थंयसर आसा 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15:19 तें एक उतार आसा पळया आज जेजूक आमी सोदून कित्या बसत आयले हांव पळया पळया समा आयकया समा चिंता समा नियाळ करा तुमी वाचतना हें एक उतरां म्हज्या जिणेक म्हाका दिवची जावन आसात आनी हें म्हाका समजाचें हां तुमी सांगा ही जिणी मात्र लेगून म्हळ्यार ही जिणी म्हळ्यार खंयची जिणी आतां आमी जिवची ही जिणी म्हळ्यार खंयची म्हळ्यार ह्या संवसारान तुमी जिवची जल्माल्या उपरांत मोरच्या मुशान ती जिणी कितली वर्सांची आसता चड म्हळ्यार आतां 60 गी न्ही गी चड म्हळ्यार 80 90 पयलें
आता चड म्हळ्यार ही जिणी मात्र ह्या संवसारान जिवची जिणी मात्र तुमी लेखून हा क्रिस्तांतय आमी बरोवसो म्हळ्यार आतां पातयेणेन आमी आयल्या ही जिणी समाजायच्या बा कोणी चिंतात गी म्हाका कश्ट जायचे म्हाका म्हज्या जिवितांत दूख आसाचे म्हणून कोणी येतात गी ना तेंगी ही जिणेन म्हाका समा आसाचे म्हजें समा सारकें जायचें कोणी म्हाका पाड उलोव नजो कोणीय म्हजे विशान निंदा करूं नजो कोणीय म्हाका वायट चिंतू नजो अशें चिंतून तुमी आयल्या जावं पुरो पूण जेजू म्हणटा ही जिणी मात्र लेखून तुमी जेजू थंय बावार्थ दवरला जाल्यार जेजू थंयत बावार्थ दोन्ही व्यक्तींक जेजू थंय बावार्थ आतां दोन रितीचे व्यक्ती हांगा एक कुडीच्या सैंबाक मात्र जेजूक सोदून येता आनी एकलो आत्मीक सैंबाक मात्र सोदून आनी दोन्ही व्यक्तींक कोणा थंय बावार्थ जेजू थंय बावार्थ तर दोन रितीचे बावार्थ जाले नेंगे दोन व्यक्ती आसात दोन रितीन जेजूकूच सोदतात एकल्याकूच सोदतात कोण जेजूकूच सोदतात आनी जेजूक सोदताना जेजू थंय बावार्थ ह्या जिणयेक मात्र तुमी लेखतात जाल्यार जेजूक खालें आतां ते खालें म्हणटा येता हेर सकडां प्रास निर्भागीपण आतां तुमी बागी जावंक आयल्यात गी निर्भागी जावंक आयल्यात सत्य सांगा तुमी बागी जावंक आयल्यात गी निर्भागी जावंक आयल्यात आमी सकट बागी जावंक आयल्या पूण हांगासर खालें म्हणटा जेजू क्रिस्त ही जिणी मात्र लेखून समा तुमी आयकाचे ह्या जिणयेंत म्हाका बरें जायचें आमी सांगचें घालें बरेंत जायचें पाड जायचें कोणी सांगता तें ना बरें जायचें ही जिणी मात्र लेखून जेजू थंय तुमी बावार्थ दवरला जाल्यार तुमची जिणी हेर सकडां प्रास हेर म्हणटाना कोणीय जावंक पुरो तें आतां हांगा येवन आमी हांगासर आसा आज आमकां सांगता येता हेर म्हळ्यार आतां संवसारांत आसचीं मनशां तांच्या प्रास चड निर्भागी जेजूकूच सोदून येवं न्हू आतां कोणाक निर्भागी जावंक जाय गी ना तर निर्भागी जावंक नाका जाल्यार पयलें म्हाका कळाचें म्हज्या आत्म्याक जेजू जाय म्हज्या कुडीक न्ही जेजू कुडीच्यो गरज देव पुर्ती करनंत आसा केदाळा म्हज्या आत्म्याक खाण मेळटा आत्म्याक दैवीक खाण ताचें उतार मेळटा हें पवित्र दूद जावन आसा हें म्हाका केदाळा कळटा ही शुभ वार्ता केदाळा म्हाका कळीत जाता ही शुभ वार्ता मेळून हांव त्या शुभ वार्ते बावार्थ केदाळा दवरता म्हजी जिणी प्रारंभ जाता नवी जिणी प्रारंभ जाता आनी ती जिणी कालें जाता म्हळ्यार भागीपणाची जाता एक भुरगें जल्माल्या उपरांत तें भुरगें कालें करता भुरग्याक सांगिचें की दूद पियेचें तुवें कोणी सांगिचें की दोळे उक्ते करता गी उक्ते करना पूण ताका कशें कळटा दूद जाय म्हाका म्हणून रडटा आवय लागीं आनी दवरल्यार पुरो पळय मो कशें ती तान खंय तावन आयली त्या भुरग्या थंय आसा भुरग्याक गुत्ता गी संवसाराची जाणवाय आसा गी ना जाल्यारय ताका गुत्त आसा म्हाका दूद जाय तशेंत भाव भयणीनो केदाळा शुभ वार्ते ते आमी बावार्थ दवरता ही बरी खबर खंय तुमी उबरांत आल्ल्यात न्ही पातकांत आल्ल्यात पातकांत आसतना मरणंत तुका गत पातकांत आसतना तुका शिरापत गत पातकांत आसतना कोणीय तुज्या बाच्यावेक येवना बगर जेसू क्रिस्त तुका सोदून आयला ताची कूडत ताणें दिल्या ताचें रगत ताणें दिलां आनी इतलो तुजो मोग केला की तूं ताच्या एकल्याच पुताक समर्पण ताणें दिलां आनी तुवें बाचाव जायचें पुताचो जागो तुका दिला हें तुका केदाळा समजता केदाळा तूं नव्यान जल्मात हें कोणीय करूंक जायना बगर हें कोणा थंय जाता देवाचें काम जावन आसा देवान आमच्या भितर करचें जावन आसा आमी कितेंय करना न्ही हांगा तुमी आयिल्ल्याक हांगा कांय व्हडले अद्भुत करना तूं आसता जल्माले म्हणून म्हणना देव बगर तूं कितलें जेसू क्रिस्ता विशान नियाळ करताय कितलें तूं आयकता ही बरी खबर आयकाचें कित्याक आतां तुमी चिंतूंक पुरो आतां कित्याक तर आमकां नव्यान जल्मूंक बेगीनच्याक जायना कित्याक म्हळ्यार आमी आयकल्लें खालें आसा तुमी चिंता गे तुमी जल्मात हांव न्हू तुमी जेजूक थंय येवच्या म्हणसर आयकल्लें खालें सगळें संवसाराची फोटोच आयकल्ली फस्ट फोटो खालें कोत्ता गे एज्युकेशन नासतना जिवीत ना म्हणलें फोटो आयकल्ली हांव एज्युकेशनाचे विरोध न्ही फस्ट फोटो ती कित्याक एज्युकेशन नासतना कोणी जिवीत काडिनातले कोणी आसात गी उस्वास काडनातले कोणी आसात गी गोळिनातले कोणी आसात गी जोविनातले कोणी आसात गी फस्ट फोटो आयकल्ले आमी ती न्ही गी ताच्या उपरांत आनी फोटो आयकल्ली खालें म्हळ्यार
पयशे नासतना जिवीत ना बा म्हणून आयकल्ले. आनी एक फोट म्हळ्यार आमच्या भितर तितल्यो फोटी भरून गेल्यात. तुम्ही नव्यान जल्मले उपरांत कित्याक तुमकां आनी तुमचें मायंड रिन्यू करूंक जायना. तुमचें फायट आतां न्ही. हें व्हडलें एक झूज आसा. नव्यान जल्मले उपरांत एक व्हडलें एक झूज कालें म्हळ्यार तुमची मोत कालें करता म्हळ्यार संवसाराक तोरता. आतां वंगा आसतना इजी, वंगाय थोडी नात, थोडी गेंगी आसात, पूण हांगा आसतना इल्लेशें हांगा कनेक्ट जाता. मग आमी बरें करून रावता, शॉल आनी पुरा कवर करन तेंगे म्हजे बरें तेंगे आमी बरें करून आसता. पूण हाच्या भायर आमची नीज जिणी कळटा. हाच्या भायरच आमचो भावार्थ हाच्या उपरांतच तो कळचो. आमचो भावार्थ न्हीच कळचें जाल्यार हांगा तुमी कितले व्हडल्यान गायनां करतात ते नाका. भावार्थाच्या उपरांत. पूण भावार्थाची जिणी जिवंक जाल्या गी सत्य परीक्षा करून पडत नंतर ना जायना. कित्याक म्हळ्यार मोतींत तितल्यो फोटी भरल्यात. आनी त्यो फोटी कालें करतात म्हळ्यार आतां एक फोट कालें करता आनी 100 फोट्यांक जल्म दिता न्ही. तशेंच एक फोट आसली ती कितल्या फोटींक तर जल्म दिला आमच्या भितर न्ही. आतां ते फोटी पुरा काडीचे जाल्यार कालें वसाचे भितर सत वसाचे तुजे भितर. एग्जाम्पल आतां उदक काळेंत जालां म्हण चिंता. काळेंत जावन तुमी टॅप अपोंदा दवरतात. टॅप अपोंदा दवरतात. आतां टॅप अपोंदा दवर न्हू. टॅप अपोंदा दवरले तक्षण नितळ जालें गे. ऑन करीचे टॅप न्ही गे. ऑन करन फुल्ल उदक सोडटात. तर काय जाता आपापिंत तुमी कालें केलें गी. तुमी टॅप अपोंदा रावल्यात. तुमी चिंता ग्लासांत उदक पोटी आसा तुमच्या भितर. काळ्यो काळ्यो पोटी आहात. त्यो काळ्यो काळ्यो काडूंक जायना. तुमच्या वरवीं काडूंक जायनातल्यो फोटी आसात. आनी त्यो फोटी त्यो काडीच्यो जाल्यार तूं उदका कडेन रावल्या पुरो. नितळ उदका कडेन रावल्या पुरो. आपापिंत तें उदक कालें करता. भितर येता येना पुरो भायर येता न्ही. तशेंच हें आपुट्ट दूद कितलें तुमच्या भितर येता पळया. देखून कित्याक सांगचें देवाचे उतार वासा. वासून नियाळ करा आनी तें पाळा. आमी वाचता जावं पुरो. आमी आयकता खुशी जायना आमकां. खुशी जाता आयकता. आयकले उपरांत कालें करता आमी. वोत येताना सोडून येता आमी. पूण तें पाळूंक आमकां जायना. पूण देव कितें सांगता म्हळ्यार रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 2:13 तो सांगता आमकां. कितें सांगता येता. चॅप्टर 2:13 सांगता मुनीस पळया मुनीस जायजे हांगा कोणी कालें जावन नजो मन जातीक सांगू ना, संवसाराक सांगू ना, पूण एका मनशाक सांगता येता. हांगासर पर्टिक्युलर जातीक सांगिना. बगर कालें करता येता एका मनशाक सांगता येता. हांगासर जेजू क्रिस्ताचें उतार पाळूंक खंयची जात जायचे म्हणून ना, खंयची कात जायचे म्हणून ना, वा तूं खंय आसाय म्हणून जायचें म्हणून ना, पूण तूं मनीस जायचें. फस्ट देवाच्या दिश्टीन एक मनीस जायचे आनी तो मनीस पातकी जावन आसा आनी त्या मनशाक जेजू क्रिस्ताची गरज आसा. आनी तो जेजू क्रिस्त ताच्या उतरा मुखांतर कितें करता, ताका एक खरो एक मनीस करता. देवान मनशाक रचलो. मनीस म्हणटाना उडास दवरा. आतां तुमी कोण्णी कंप्लीट मनशां न्ही. कित्याक अज्ञान कालें मरण आसले वरवीं कोणी परफेक्ट मनीस जायना. पूण हांगा उडास दवरा एक मनीस म्हणा. मनीस म्हणटाना देवान कोणाक रचलें. आदांक रचलें. मनशाक रचलो म्हूण आसा. आदांक रचतना कितें आसलें ताचें थंय कूड आसली, प्राण आसलो आनी कालें आहलो आत्मो आहलो. म्हळ्यार जेजू थंय एक जावन आसलो. जेजू थंय एक जावन आसलो. तो उजवाड जावन आसलो. पूण तो कितें जालो, तो उजवाड ताणें ओगडायलो. हें देवाचें उतार ताणें कितें केलें, रिफ्यूज केलें. हें उतार खंय आहलें गोतागी. जेजू म्हणलें उतार ताच्या काळजांत आसलें, अत्म्यांत आहलें. पूण ताणें कालें केलें तें उतार तें रिजेक्ट केलें, तें पयस केलें, तें उडयलें आनी तो वळ कालें जालो. तो इनकम्प्लीट जालो, मेलो. मनीस जावना तो. मगर मेलो, अत्म्यान मेलो, झिरो जालो, झिरो. आतां जेजू म्हणटा येता एक मनीस
मुनीस म्हणटाना तूं संपूर्ण जायचें जाल्यार आतां अत्मो जाय तुका, देवाचो अत्मो जाय तुका. आनी तो अत्मो तूं केदाळा घेताय म्हळ्यार ते मुखार म्हणटा नियमशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतार आयकल्ले वरवीं. तूं आयकून आतां आयकलें तुवें, आयकल्ल्या तक्षण तूं नितीवंत जायनाय. तूं नितीवंत म्हळ्यार जालें देवाच्या संबंधाक येनाय. देवा मुखार तुका रावूंक जायना, हांगा मुखार रावूंक जाता पूण देवा मुखार अत्म्यांत रावूंक जायना, देवाचो अनुभव करूंक जायना. आतां तुमी जायतीं जाणां म्हणूंक पुरो देव आसा म्हणटात न्ही गे, आतां कशें आपडूंक जाता गे, देवाक अशें पळोवंक जाता गे, देवाक अशें कालें म्हणचें जेजूसांक अशें धरून वसूंक जाता गे. तुमी चिंतूंक पुरो म्हळ्यार तुज्या अत्म्याक जीव येजे. देव कालें जावन आसा, अत्मो जावन आसा. देव अत्मो जावन आसा. तुजो अत्मो जीव आसल्यार मात्र ताच्या संबंधाक येवंक जाता. आतां हांव जीव आसा, म्हजी कूड जिवा वय गे, म्हजी कूड जिवा आतां हो म्हज्या मुखार आसा, हाचे कडेन कुडी तावून तमें उलयत, तेदला मात्र म्हाका उलोवंक जाता कुडी वरवीं. आतां देव काल जावन आसा, देव कुडगी ना, अत्मो कुडींत आयलो तो मेलो आनी पुनर्जीवन जालो, तो कालें जावन आसा, अत्मो जावन आसा. आतां ताचे लागीं उलयचें जाल्यार म्हजें तें कालें जायचें, अत्मो जीव जायचें. आनी तो अत्मो नितीवंत म्हळ्यार नितीवंत मनशाक मात्र देवा मुखार रावंक जाता. आदाम कालें जावन आसलो, आदाम एक नितीवंत जावन आसलो, देवाच्या संबंधान तो आसलो, देवा मुखार अशेंच रावूंक जातालें, देवाच्या खांद्यार हात घालून वसूंक ताका जातालें, देव ताच्या लागीं उलयतालो. आनी त्या संबंधान तो आसलो. आनी त्या नितीवंतपणाक तुमी पावचे जाल्यार आतां उतार आयकल्ल्या वरवीं जायना. ह्या कानांनी कालें, ह्या कानांनी आयकून हो हांव आतां नितीवंत जालो जाता गे, तें कालें म्हणटा बगर. आतां नियमशास्त्र कितें सांगता म्हळ्यार देवाचें उतार कितें फॉर्मायता कालें सांगता पाताक सांड म्हणटा, पातकाक पाट कर म्हणटा, देवाक लागीं ये म्हणटा, पातकाक तूं खांट हाड म्हणटा, जेजूक लागीं ये म्हणटा, जेजू तुजो रक्षक म्हणटा, जेजू शिवाय दुसरी वाट ना म्हणटा. पळय गे ही पुरो सत जावन आसा न्ही गे. नियमशास्त्र कालें हें देवाचें उतार, नियमशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतार. हें तुका सांगता येता. देव तुका जाय, जेजूची गरज तुका आसा, तूं पातकी जावन आसाय, हें पुरो येता तातूंत. एक उतार येना न्हू. नियम शास्त्र कितें सांगता फरमायता. आतां फरमायता म्हणटा तूं एक पातकी तूं पातकी पूण फस्ट म्हाका फरमायता तूं एक पातकी, तुका डॉक्टराची गरज आसा, तूं एक आतां पळया एका पिडेस्ताक तूं पिडेस्त म्हूण कळल्यार मात्र न्ही डॉक्टरा कडेन वचूंक जाता. तशेंच म्हाका नियमशास्त्र फरमायता कालें म्हळ्यार तुका मस्तू नीड आसा जेजूची गरज आसा तुका. तुवें जर तर ह्या पातकांतून भायर येचें जाल्यार जेजूच्या रक्ता कुशीक तुवें वचचें, जेजूची खुर्सा मुखांतर तुवें येचें, जेजू म्हणल्या वाटेनंत येचें, दुसरी वाट ना हें सत तुवें जाणा जायचें. जेजू म्हणलें सत जाणा जायचें, जेजू म्हणलें सत जाणा जावन कालें करीचें तुवें, तो जीव तुवें जोडीचें. हें पुरो सांगता, हें पुरो अर्थ जायचें म्हाका. आतां एका उतरांत हें आसा, एका उतरांत तुजें सस्नीक जिवीत आसा. हें वासीचें पुरा वाचताना पवित्रत्म कालें करता आमकां उगडापें करता. पवित्रत्म उगडापें करता एकच तुका गरज आसा जेजूची, तुका जेजूची मस्त गरज आसा म्हूण सांगता. आनी मुखार म्हणटा फॉर्मायता तें फॉर्मायिल्लें हांवें करीचें. आतां फॉर्मायता गे जेजूचे उतार आमकां सांगता, आमकां जागयता. आनी ते केल्ले वरवीं म्हळ्यार खालें तुवें खालें करूंक सांगलां, दान धर्म करूंक वा कितें करूंक गी सांगलां ना बगर केल्ले वरवीं म्हळ्यार हांवें ताचें तें भावार्थ दवरले वरवीं. दुसरें कांय नाका, तुजें कितेंच नाका, करचें कालें म्हळ्यार तुवें भावार्थ दवरचो. आनी तो भावार्थी कोण दिता गोता गे, जेजूच दिता. तुजे भितर तुवें भावार्थ दवरूंक तुजें तें भावार्थ उपजयता कोण, जेजू उपजयता. आनी जेजू तुवें उपजयल्लो भावार्थ कालें करचो, तूं एक्सप्रेस करचो, क्रियेन दाखोवचें. येस लॉर्ड, तुवें सोडून दिवचें तुकात. आनी तें जाताना कालें जाता हांव संपूर्ण कालें जाता तो वळ मात्र तूं नितीवंत जाताय. इतलें इजी आहा पळय. आतां आमी नितीवंत जावंक कालें प्रकरण आसा. आतां हांवें तुमकां विचारल्यार
आता तुम्ही नितीवन जाऊन खालें प्रकरण आसात म्हूण विचारल्यार आतां मुखल्या बुधवाराक घाल येता आमकां सिंहचो बुधवार येता आनी ताचे उपरांत घालून जाता 40 दीस उपास आनी करता आमी निंगी खाल्या पासून करता विचारल्यार हांवें नितीवन जावंक निंगी पळय मू आमी नितीवन जावंक 40 दीस मांस आनी मासली सोडल्यार नितीवन जाता म्हूण आमी चिंता निंगी तरकारी केल्यार आमी नितीवन जाता म्हूण चिंता निंगी वा कितेंय मागणी केल्ल्या वेळार आमी नितीवन जाता म्हूण चिंता कुर्साची वाट आमी वचून त्या 40 दीस मात गे कुर्साची वाट तुमकां जेजू 40 दीस मात गे ना कितल्या जाणांक 40 दीस मात्र जावन गेला आमी नितीवन जावंक करचें तशें न्ही जेजून सांगलां हर एका दिसा म्हजी तुका गरज आसा म्हज्या कुर्साची गरज तुका आसा आज आमकां निज फुलिशनेसांत आमी जिवन आसा कितलें फुलिशनेस म्हळ्यार 40 दीस जाल्ल्यांत मागीर घट्ट सोरोप येवन आमी वाटेर पडून आसता ताचे 40 दिसांचें भाडें आमी काडटा कितले नालिसायेचें जिवीत आमचें निर्भाग्यपणाचें जिवीत आमचें 40 दीस मात्र न्ही जेजू हर एका दिसा म्हाका गरज आसा हांवें हर एका दिसा उठ्ठाना हांवें पळोवंक आसा जेजू तुवें म्हजे खातीर प्राण दिलाय हांव जावन त्या कुर्सार मोरा जाल्लें म्हज्या बदलाक म्हजो सबस्टिट्यूट जावन हांवें मोरच्या जाग्यार जेजू तूं मेलाय जेजू केदाळे म्हाका उडास येचें हर एका दिसा येचें सकाळीं जर तर म्हाका येना जाल्यार आमी खालें चिंता हांव नितीवंत कुणी मुनी नितीवंत हा गे कोणी आसा गे देवाचें उतर म्हणटा कोणीय ना गे त्याच अध्यायांत चॅप्टर 3 11 पळया 11 बसा आता नितीवन म्हणलो कोणी आसा गे कोणी ना गे देवाच्या उतरा प्रकार नितीवन म्हणलो कोणी ना एकलोय ना जाणतो जावं दी देवाक सोदतलो जावं दी कोणी ना एकलोय ना म्हणटा कोण पयस सगल्या तांतू हांव आनी तूं आसा गी सर्व सर म्हळ्यार पण सर्व देवान सांगला सर मनीस देवातान पयस पावल्यात आनी कालें पडल्यात सुकून पडल्यात कोणा वरवीं सुकून पडल्यात आदाव वरवीं आदावन आत्मो उगडायलो तशें आमी सगळ्यांनी उगडायलो हर एकल्यांनी उगडायलो कंप्लीट मनीस कोणी ना देखून तुमी सांगतात न्ही थोडे पटी म्हणटा आमी म्हजो घोव कंप्लीट म्हजी बायल कंप्लीट मागीर सुरू जाता कंप्लीट न्ही गे मागीर फस्ट बरें आसता कंप्लीट कितें मागीर मोग नातले वरवीं ताचे ती मोग ना करो आमी अशें म्हणचे ताचे तावन मोग ताचे ते करो मोगूच ना जर तर तो नव्यान जल्म न्हू आत्मो ताचे भितर आसा जाल्यार जेजूचो मोग ताचे तें आसा जे मनशाचो मोग कंप्लीट ना खंय कंप्लीट मोग आसलेलो आमी भाग्यवान जाता आसलें सगळें सांत भोगता जाता आसलें न्ही गे येदोळूत आमकां खंय वयर बसयचें आसलें कोण ना न्ही गे कोणी ना कंप्लीट कोणी ना एक मनीस कंप्लीट ना कोणी कंप्लीट ना पूण जेजू कंप्लीट आनी तो कंप्लीट जेजू तुजे भितर येता ना तूं कंप्लीट जाता ना जाल्यार तुजें तें उणें कोण आसा झिरो आमी झिरो ते तुजें लायफ कंप्लीट जायचें तूं आदां थंय कसो आसलो पळय जेजू थंय तशें कंप्लीट तुजें लायफ जायचें तें कंप्लिशन जावचें काय कोणा वरवीं जेजू कशें कशें जेजून म्हळें क्रुसाच्या मरणान इट इज फिनिश्ड इट इज कंप्लिटेड म्हूण सांगलें कंप्लीट वर्क फिनिश्ड वर्क तें तुका समजाचें हें समजूचें कशें देवाच्या उतरा वरवीं पयलें तुका कळाचें कालें म्हळ्यार तुवें उगडायल्लें कळाचें आतां एका व्यक्तीक आतां लुकाच्या वांजेलांत चॅप्टर 15 तुमी पळयलां तुमकां गोत्त आसा एक स्त्री नाणें सोदता गोत्ता गे चॅप्टर 15:8 थंयसर तुमी पळयल्यार ती सोदता कालें सोदता नाणें सोदता आतां तुका सोदीचें जाल्यार तुवें कालें सोदीचें जाल्यार तुका पयलें कळाचें तुवें ओगडायल्लें कळाचें गी जर तर तुका होगडायल्लें कळना जाल्यार तुका सोदूंक जाता तूं खंय म्हूण सोदताय कालें म्हूण सोदताय आतां थोडे पटी आमचें जिवीत कशें जालां म्हळ्यार एक पेटो सोंस्याच्या फाटल्यान धांवतालो खंय एक पेटो फस्ट
ताच्या फाटल्यान दोग दवले की ते एक दवले की 4 जण दवले की 5वे 10वे पुरं दवून गेले गेले एक पेटो दवता म्हणून पुरं दवले लास्ट पेट्याकडे विचारले की तू खा लागून ते गुत्तू ना तो दवता देखून हांव दवून आसा तली परिस्थिती म्हजी जाल्या जेजूक सोदून आसा काल्या सोदते ताई गुत्तू ना जेजूक सोदून आसा काल्याक सोदते ताई तुका सवाल कर कित्याक सोदते ताई तू तुका जेजूची कित्याक गरज आसा सोदताय कित्याक तुका कळाजे ह्या स्त्रीक कळ्ळें कितें कळ्ळें वाचा पळया 15:8 तशेंच कोण एक स्त्री आपणा लागीं कालें हाडलें आपणा लागीं कितली नाणी हाडली आतां तुमकां गोत्ता सजे तुमचे लागीं तुमी कितले पार्ट बिंग तुमकां गोत्ता सजे 3 पार्ट बिंग फस्ट गोत्ता सजे न्ही थोड्यांक गुत्तूच ना उत्मो आसा म्हणून तूं गुत्तू ना उत्मो मेला म्हणून नी गुत्तू ना हांगासर तिका एक्झॅक्ट गोत्ता 10 नाणी आसली म्हजे कडेन म्हणून आतां तुमकां गोत्ताय तुमी कोण म्हणून आतां तुमी विचारल्यार तुमी कालें सांगतात तुमचें नांव सांगतात एड्रेस सांगतात मागीर तुमचें खांब सांगतात तुमची हायट सांगतात तुमची वेट सांगतात आधार कार्ड दाखयशात वा वोटर आय डी दाखयशात वा कितें सकड आय डी आसात ते पुरो दाखयशात म्हाका निंगे निजम गोत्ता गे तुका उत्मो आसा म्हणून गोत्तू ना निंगे पूण त्या स्त्रीक गोत्त आसलें आतां तुका कळीत जायचे तूं कोण तूं खंय तावन आयलाय तुका कोणें रचलां तुका कित्याक पसत रचलां तुजें तें योजन कितें जेजून कितें केलां ताच्या उपरांत तें पुरो तुका कळाचें तें 10 नाणी आसात म्हूण कळ्ळें आतां तुका तूं कोण म्हूण कळाचें जाल्यार पयल्यान तुवें वासिजे दुसरें कोणी सांगल्यार तुका कळना ऐकाचें शुभ वार्ता तूं कोण म्हूण तुका कळाचें आतां ताच्या उपरांत 10 नाणी तिचें तें आसलीं 10 नाण्यांतलें एक भायर पडलें न्ही आतां 10 नाण्यांतलें एक भायर पडलें आतां तुमी आतां 3 नाणी म्हण चिंता हांवें कालें सांगलें फस्ट कालें मनीस फस्ट कालें दिसता कूड दिसता निंगी फस्ट तुमकां कूड दिसा न्हय फस्ट कूड दिसची कूड मागीर ताच्या उपरांत प्राण म्हणटात ओके सोल म्हणटात ओके सोल मागीर ताच्या उपरांत आत्मो तुका कळाचें तुमी 3 पार्ट बिंग म्हणून आतां तुका कळ्ळ्या उपरांत तुजे थंय 3 नाणी आसात 3 नाणी आतां कूड कशी तुका प्रेशस गी ते बा नाका बा वचून तिशीन म्हणून सोडटात गे नातात खातात कितें सकट मेकअप करूंक आसा एक्सरसाइज पुरो करतात न्हय कित्याक कूड तुमकां इम्पॉर्टंट यो ना बा मी एक लिपस्टीक घालून भायर वचूंक जाताय ना निंगे सुबित दवरिजे हांवें पावडर घालीचे बरें परफ्यूम मारीचे निंगे कित्याक कूड इम्पॉर्टंट गे करेक्ट गे वयमो नेक्स्ट सोलाक कालें करतात सोलाक मेडिटेशन योगा आनी घालें करूंक पुरो करतात मेंटल हेल्थ गोत्तू ना तुमकां गोत्ता तुमी केलां बेश्टे तरी आतां म्हणचे नाका तुमी ओके इम्पॉर्टंट गी थोडे क्लासीस आसात मेंटल हेल्थ सामाकरीचे मेंटल डिप्रेशनाक येतात ना सांबाळटात गी कित्याक सांबाळटात तुमकां इम्पॉर्टंट तें पूण ह्या दोनांयच्याक इम्पॉर्टंट कालें गोत्ता गी तुजो आत्मो जावन आसा जर तर तुजो आत्मो इम्पॉर्टंट म्हणून तुका गोत्तू ना जाल्यार जेजू म्हणटा सगळो संवसार तुवें जोडलोय म्हूण चिंत्या जर तर तुजो आत्मो ओगडायशी जाल्यार कित्याक तर तुजो फायदो म्हणून म्हळ्यार तुजो कूड मोना पळय वेता आत्मो नाश जायनातलो उज्यांत येता जर तर तूं वळखा नाय जाल्यार तुजो आत्मो ओगडायला आनी तुका कळना जाल्यार तूं सासनीक उज्यात पूण थर्ड कालें म्हणटा आत्मो इम्पॉर्टंट ह्या बायल मनशाक कितें इम्पॉर्टंट आहलें तें नाणें आतां तिका 10 नाण्यांत एक नाणें कालें जावन आहलें मस्त इम्पॉर्टंट व्हेरी इम्पॉर्टंट तशेंच तुका गोत्तू ना आतां गोत्तू जाता गी वय तुका कळटा केदाळा जेजूच्या उतरा मुखार तूं येताना तुका कळटा तुजो आत्मो इम्पॉर्टंट खंय तुवें उगडायलाय तुका कळटा खंय उगडायलय ह्या बायल मनशान खंय उगडायलें घरा भितर उगडायलें तुवें खंय उगडायलय वडल्यान
हा पातकान खंय उगडायलोय आदा हून ते येदेन तोटाक उगडायलोय तर खंय वसाचे तुवें येदेन तोटाक तूं वसाचे तुवें पाटी येदेन तोटान कोणा देव असा निंगी तूं केदळ त्या तोटान न्हू येताय तुका कळटा ओ आतां हांवें खंय सोदीचे येदेन तोटान गे हा तूं खंय ओगडायल्ले कडेन तुवें सोदीचे निंगे ह्या बायल मनशान खंय सोदलें घरा भितर हांवें ओगडायलां तिका कळलें निंगे तिणें खंय वचून ना तिका गोत्त आसा खंय ओगडायलें तिका एक्झॅक्ट गोत्ता खंयचे नाणें गेलां तिका गोत्त आसा उरलीं नाणीं आसात तुजी कूड आनी तुजें मोत आसा हांगा पूण खंयचें ना आतां अथमो ना आतां अथमो नातल्याक तुवें खंय सोदीचें आतां तुज्या घरांत हांवें तुवें सोदीचें आतां खंय सोदताय आतां खंय सोदूंक म्हळ्यार येदेन तोटांत तें रस्त्यान देवा तें कितें आहलें देव काल न्हांवन आहलो आं अथमो वय कालें सांगलें उजवाड जावं दी म्हळ्यार उतार आसलें दैवीक उतार आज तुवें खंय सोदचें येदेन तोटाक खंय येतात पाटी येतात ते येतात गे कितल्या हजार वर्सां कशें येचें साध्य ना देवाच्या उतरान सोदा देखून देवाचें उतार आमकां आसा आनी हे उतार केदाळ तुमी काणयोन सोदतात गे तुमचें तितलें बागी जिणें कोणायचें ना बागी जिणें कोणायचें ना आनी तूं सोदा म्हणटा आतां थंयसर येदेन तोटांत आतां हांगा ह्या बायल मनशान कालें केलें आं बाय पडत जाल्यार फस्ट कालें गेलें दिवो पेटयलो आतां दिवो खंयचो दिवो देवाचें उतार खंय आसा तें उतार दिवो म्हूण आसा उडास आसा गे तुमकां कोणाय कितें उतार आं खंय आं तें न्ही देवाचें उतार दिवो जावन आसा खंय आसा उतार इम्प्रूव आं खंय आसा उडास करा कितले पुटी आमी आयकलां ना 119 साम कीर्तन 119 ते तशेंच आसूं दी 119 सामांत 105 काल आसा पळय आं कालें तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो कोण देवाचें उतार जावन आसा आतां ह्या बायल मनशान कालें केलें दिवो पेटयलो आतां आमी कालें कोत्ताय अशें पळयतना आतां आमकां हें वाचतना कशें दिसता म्हळ्यार ओ ती घरा भितर गेली लायट पेटयलो उपरांत कान जालें झाडलें तिणें पळय आमकां अर्थ जायचे देखून जेजून ओपारींनी आमकां सांगलां पूण आमकां आतां तें मेळाचें जाल्यार आत्म मेळाचें ना आतां कालें करताय तूं तुज्या प्रयत्नान जायना आतां तुवें कालें करीचें देवाच्या उतरा मुखार येचें तुवें आनी तो दिवो कालें करता तो दिवो कालें केलें थंय दिवो पेटयलो ताचे उपरांत कालें केलें फस्ट देवाचें उतार वाचचें ओके देवाचें उतार तुका कळाचें म्हाका गरजेचें देवाचें उतार तो दिवो जावन आसा आनी तूं कितलें वाचताय तुज्या मोतीक उजवाड फांगतना तुज्या भितर आसले ती फोटी पुराव येतात उजवाड फांगता आनी तवळ कालें गेलें मागीर दिवो पेटयलो घराक कालें गेलें आतां सारोण मारली आतां खंय आतां सारोण मारीचें हांवें म्हज्या काळजान सारोण मारीचें आतां सारोण कशी मारची तुमकां साध्य सागी साध्य ना कितलें तुमी देवाच्या उतराच्या मुखार येतात देवाळ तबळ कान जाता म्हळ्यार तुमकां सारोण मारतात क्लीन जातात ते तुमकां थंय कितलो कोयर आसा तुमकां तो कळना ओ इतलो आगी कोयर म्हणजे थंय इतलें आसा आगी कळटा आनी थंय तिणें कितें केलें तें सारोण मारल्या उपरांत कितें जालें आतां तें मेळच्या मुशेर आतां आमी तर कितलें देवाचें उतर आयकचें तुमी म्हणून पुरो कितलें रिट्रीट घेचें म्हाका पुरो जालें बा आयकून पुरो जालें सेम उतरां सांगली आयकून कितलें बरोवचें फटाफट आमी चिंता काल्याक बेबेक जावचें काल्याक रिट्रीटी घेचें आमी चिंता पूण ती म्हणटा म्हाका मेळच्या मुशेर म्हाका गांवान गावना जिवान जीव ना म्हणटा आनी ती म्हणटा मेळच्या मुशेर आतां तर तुवें जेजूक तुज्या आत्म्या खातीर कितलें सोदीचें मेळच्या मुशेर मेळाचें तो मेळ्ळ्या उपरांत सोडीचें गे मेळ्ळ्या उपरांत सोडीचें न्ही मेळ्ळ्या उपरांत घट्ट धरीचें घट्ट धरूंक उतरां जाय
फस्ट मेळाचे मेळच्या बसत उतरा ताच्या उपरांत घट्ट धरूंक उतरा सुकून वचून वचून ओंगता निंगी आतां तिणें कालें केलें तिणें कितें केलें थंयसर मेळच्या मुशेर सोदलें मेळ्ळ्या उपरांत हां हां म्हज्या सांगाता संतोष पावा कित्याक भायर पडले नाळे म्हाका मेळना आतां केदाळा तुमी देवाच्या उतरान तुमी सोदतात केदाळा जेजूचो अनुभव जाता तुमी कंप्लीट जातात आतां कंप्लीट जाताना तुमी एग्जाम्पल तुमचें आतां घर कंप्लीट जालें म्हण चिंता तुमी कश्ट तुमकां फस्ट कंप्लीट जावचें म्हणचें काल जावन आसता कंप्लीट जावचें म्हणचें तुमकां काल जावन आसता इरिटेशन जावन आसता आनी कशें कोणना ओंगा जाडीचे थंय पुसीचे थंय हें करीचे ओंगा इल्लें उणें पोसता ओंगा तें दिसता इल्लें उणेंपण दिसता पूण घरांत वकला दिसता पुरो कंप्लीट जाल्या उपरांत घरांत वकल जाल्या उपरांत तुमकां कान जाता हब्बा जेजू जालें आबा हे पटी मुक्त जालें म्हण तुमकां जाता नेंगी जाता गी तशेंत केदाळा तुमकां जेजू मुशे सोदचे मुशे तुमकां इरिटेशन जावन आसता जॉय ना संतोष ना समाधान ना उणेपण बेजार कंत ताचें थंय ना हाणें उलयल्यार बेजार जाता घोवान उलयल्यार बेजार जाता बायलेन उलयल्यार बेजार जाता भुरग्यांनी उलयल्यार बेजार जाता आनी हट करचें आबा आमकां जाता तें पुरो जाता इरिटेशन जाता पूण केदाळा जेजू तुमकां मेळटा न्ही जेजूचो मोग तुमकां मेळटा न्ही तवळ कान जाता म्हळ्यार यू वील बी कंप्लीट अब्बा एक उसो समाधान भितर येता म्हणून आनी तवळ कान जाता म्हळ्यार तें समाधान दुसऱ्याक वांटूंक जाता तुजें थंय मात्र उरना तें ओडलें तूं कालां करता घरांत तकलो दिसा ओगीत बेजार केलें जालें ओगीत बसतात गी रोकडें आपयता न्ही पळय आमचें घर कित्याक दाखोवंक जाय आमकां तें दाखोवंक जाय पूण तुजे भितर तुजें देवाळ जाताना तुजें घर कान जाता वता गे तदला तुजी कूड म्हणलें देवाळ जाता देवाचें मंदीर जाता तूं भागी जाताय तुका एक एक्सपिरियन्स जाता जेजूचो एक्सपिरियन्स आनी जेजू म्हज्या सांगात आसा त्या भावाडटान हें पुरो जावचें भावाडटा वरवीं काही करना न्ही तुवें भावाडटा वरवीं आनी तो वळ तुका तें समाधान वांटूंक जाता आतां घरांत वकाल जालें ओके फाल्यांतान मागीर झाडूंकूच झाडिनात गी तुमी कालें करतात सदांय क्लीन करतात कित्याक क्लीन करतात वाळे जावन नजो तशें सोडा पुरा नाका काल्याक वाळे जावन नजो निंगी धूळ बसून नजो आमकां इरिटेशन जावन नजो आनी डस्ट एलर्जी जावन नजो आनी घालें मागीर घालें पाली येवन नजो नितळ आसा जे जरले येवन नजो फुड्डान बसून नजो रांदीचे तांतू रांदीचे की घरा भितर रांदी नासतना भायर रांदणी करून बसतात गे ना घरा भितर रांदतात कित्याक थंयसर आमी सांगाता मेळोन जेवंक आसा हें पुरो जाता गे मागीर हें पुरो प्रोसेस मागीर फस्ट घरा भितर ये तूं फस्ट कंप्लीट जा तूं फस्ट जेजू तें कंप्लीट जा ताच्या उपरांत प्रोसेस आमी घालें करता वता गे आमी घालें करनासा म्हळ्यार आमी कंप्लीट करूं ना मागीर किचनांत वचून इल्लें वंगा झाडटा इल्लें तें झाडटा कंप्लीट रावूं न्हिदूं वता तें कंप्लीट जायनातल्या जाग्यार तुमी रावल्यात गी खंय म्हणी घर कंप्लीट जावना तुमच्यान तें घर पयशे पुरो आसात बरें पयशे नातल्यांचें हांव उलयना पयशे पुरो आसात कंप्लीट जायनासतना म्हजें बेडरूम बाबा म्हण न्हिदतात गे कोणी सारोन करतना न्हिदतात गे जायना न्ही गे तशेंच केदाळा तूं कंप्लीट जाताय म्हळ्यार जेजू थंय तुवें कंप्लीट जावंक आसा जेजू म्हणलो आत्मो तुजे भितर येजे हें समजाचें जाल्यार तुवें नियाळ करीचे जेजूक हें खाण घेवन देवाचे उतार खाण घेवन जर तर तुज्या पतीक नियाळ करन तुजें फ्युचर नियाळ करन तुजें पास्ट नियाळ करन तुजें प्रेजेंट आतां प्रेजेंट नियाळ करूंक आसा पूण आतां खालें गावचें मागीर खालें गावचें तें प्रेजेंट न्ही तें नियाळ करन वा दुस्मानांक नियाळ करन कितेंच प्रयोजन ना हांगा पळोवंक जाय जेजू खंय पुरो पळोवंक जायचें ओल्ड टेस्टमेंटान ती पळोवंक जायचें न्यू टेस्टमेंटान ती तुका पळोवंक जायचें कित्याक ओल्ड टेस्टमेंट काल जावन आसा न्यू टेस्टमेंटाची सावळी जावन आसा ते जेजू लिपून आसा जेजून कालें केलां तातूंत आसा आनी तें तुका समजताना आयकताना वाचताना पळय हांवें सांगलें तुमकां येदोळ पर्यंत कितलीं वर्सां जाल्यार तितली फोट आसा तुमच्या भितर आनी ती फोट कालें करता संवसाराक ओडटा कितलें तुमी देवाचें उतार घालतात नितळ जातात तुमी हें कितलें मुशेर जायचें मोरच्या मुशेर जावंका कित्याक म्हळ्यार स्टेफान नियाळ करा पळया स्टेफान हांवें सांगलां बोरी सांगलां मस्तपुटी सांगलें म्हाका जाल्लें हांवें सांगचें कितलो मुशेर देवाचें उतार जाय पूण आमी चिंता
कितले म्हणजे देवाचे प्रकटन उतराचे प्रकटन जाय म्हळ्यार स्टेफान मरताना समेत वयर पळयलें ताणें आकाश उक्तो जालो बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू बसला. दुसऱ्या कोणाक पळयलें ताणें कोणाक पळोवना जेजू पळयलें. तर देवाचे उतार तुका कितले म्हणजे जाय देव मरच्या म्हणजे तुवें जाय ह्या संवसारांत आखेर जावचें म्हणजे तुका जेजूची गरज आसा मस्त गरज आसा. स्टेफानाक गरज पडली कित्याक हांकां बक्षिची न्ही ताका बक्षूंक जाता जायना तुका बसूंक जाता जायना. जेजू वरवीं ताणें बक्षिलें जेजू वरवीं ताणें थंयसर पळयलें अयो हांव सर्गाक येता म्हळें तेम कोण पळयलो ताणें ना जेजूक पळयलें. तशेंच म्हाकाय जायचें हांव सर्गीची हांव देवा मुखार रावूंक जायचें हांव नित्यवंत हें तुका कन्फर्म जायचें हें म्हाका कन्फर्म जायचें हें म्हजें तें मास जायचें म्हज्या कुडी भितर वचचें म्हज्या मोती भितर वचचें. आनी त्याच तळा हांव कान जाता जेजू थंय संबंदाक येता जेजू थंय एक जाता. आदाम आनी एवे कित्याक रचलो देवाच्या संबंधांत रावूंक रचलो. तशेंच म्हाका आनी तुका देवाच्या संबंधांत रावूंक देवान विंचलां देखून जेजू म्हणटा सोदा म्हाका म्हणटा पयले देवाचें राज म्हणटा आनी ताची कुशी म्हणटा. आज देवाची कुशी काले फस्ट वाचलें आमी कालें वाचलें जॉन 6:27 कितें वाचलें नास जावच्या काणा पसत वावूर नाकात बगर काल्या पसत वावुरा म्हळें बगर वावूर आसा गी वावूर आसा सस्नाक जीव दितेल्या त्या खाणा पसत वावुरा. सस्नाक जिवीत दिवचें खाण एकत देवाचें उतार जावन आसा. सस्नाक खाण दिवच्या त्या उतरा पसत वावुरा वसा खंय सत मेळटा वसा आयका जाणा जाया. आमी कुडीक कालें जाय ताका पुरो धांवता आत्म्या काण जाता नाका आमकां कित्याक आमकां गुत्तू ना ताची गरज मस्त इम्पॉर्टंट तुका गरज आसा. आनी तें एदेन तोटान हांवें तुमकां सांगलें उतरां थावन मेळटा म्हणून न्ही जेजू उतार जावन आसा जेजू थावन तें मेळटा. आनी थंय तुका कालें मेळटा म्हळ्यार एदेन तोटान ताणें ओगडायल्या उपरांत ताणें ओगडायलें जिवीत ओगडायलें तसो आत्मो ओगडायलो. आनी तवळ जेजून थंय दाखयलें कोणाक मारून दाखयलें एका शेळयेक मारून दाखयलें. शेळयेचें सामडें वोडून दाखयलें शेळयेचें सामडें न्हेसोवन दाखयलें. तशेंच तूं केदाळा देवाच्या उतरा मुखार येताय तूं शेळयेक जाणा जाताय कोण ती शेळी जेजू क्रिस्त म्हणली शेळयेक मारलां कोणें मारलां बापान मारलां मुजे खातीर तुजे खातीर म्हाका मोलाक घेवंक त्या शेळयेक मारलां. आनी त्या शेळयेक कित्याक मारलां खंय मारलां त्या रुखाडाकच मारलां कित्याक म्हळ्यार त्या आदावन तें फळ रुखातावन गेलें देखून रुखाडाकच मारलें. आनी तितलें मात्र न्ही ताच्या वस्तुरान ताचें सामडें वोडणं म्हळ्यार ताचें वस्तूर नितीवणपणाचें वस्तूर म्हाका म्हज्या आत्म्याक दिना हांव विणगी जावन आसा नाजाल्यार हें वस्तूर नाजाल्यार तें विणगेपण दाखोवंक म्हाका जेजू क्रिस्ताचें तें सामडें नितीवणपण म्हाका दिलां. रायचसनेस रोब ऑफ रायचसनेस म्हणटात गार्मेंट ऑफ साल्वेशन म्हणटात. नितीवणपण रक्षण म्हाका दिलां तें कवच म्हाका दिलां. तें कोणा थावन मेळ्ळां जेजू थावन मेळ्ळां. खंय थावन देव दाखयता म्हाका खंय हांवें ओगडायलां. आनी तें घेताना कान जाता म्हळ्यार एक मनीस कितें जाता 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:17 हें म्हजें तें जायचें. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:17 कितें आसा तशें म्हळ्यार कोणी एकलो कोणी तो जावं दी हांगासर कितें म्हणटा कोणी तूं जा कितलेंय पाताक तुवें केलां जावं पुरो कितलेंय तुवें गलीस जिवन जियेलाय जावं पुरो वा खंय तूं पडलाय जावं पुरो वा खाल्लेय जालां जावं पुरो तूं कोणीय जावं पुरो क्रिस्ता थंय जियेता तर वा एक जाला तर जेजू क्रिस्ता थंय बावाडटा मोरिफात तूं एक जालाय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तुवें सोदून काण गेलाय जाल्यार आतां एक जालाय जाल्यार कितें जाता तो नवो जाता ताचें थंय नवें आतां पळया एक भुरगें जल्मताना नवें भुरगें न्ही पोरनें भुरगें म्हणटात गे नवें जल्माला तशें तूं जल्माताय तूं नवो जाताय तुज्या आत्म्यान नवो जाताय
पोरणे उरता गे पोरणे ते गेले खंयचें गेलें पोरणे तुजे भितर आसचें पाताक गेलें तुजे भितर आसचें मरण गेलें तुजे भितर आसचें शिराप गेलें तुजे भितर आसलें पुरा आत्म्यान तें पुरा गेलें आनी सगळें नवें खंय जालें कुडीन जालें गे मोतीन जालें गे न्ही खंय जालें आत्म्यांत जालें नवें जालें कोणात एक जाताना जेजूतय एक जाताना कितें करने बावाडता वरवीं ओन्ली थ्रू फेथ बावाडता वरवीं मात्र तें नवें जालें हें सगळें हें कोणाचें काम हें सगळें कोणाचें काम एदेन तोटांत थंयसर शेळयेक मारलें कोणाचें काम शेळयेचे सामडे ओडलें कोणाचें काम शेळयेचे सामडे नेसयल्लें कोणाचें काम देवाचें काम थंयसर आदावन आनी येवेन घालें गेलें ओगेत रावलीं अशेंत तुमी तितल्यांत देवाच्या मुखार ओगेत रावा देवाच्या उतरा मुखार ओगेत रावा तुमचें खंयचें इंटलॅक्ट यूज करनाकात तुमच्या मतींतावन हें पुरा खंयचेंय जायना तुमच्या खंयचेंय काम हांव एक शेळयेक मारता म्हळ्यार तुमकां जायना आदावन केलें घालें शेळयेक मारलें गी कोले रेवडायले वचून आमी वचून रेवडायला कोलेच रेवडायचे कोले एक दिसान पडटात जडटात परते विणगींत आमी देखून तुमचें नाका बगर तेंकां आलें म्हणटा देवान केल्लें तुका उरता देवाचें नितीवनपण मात्र उरता देवान नेसयल्यार मात्र तूं उरताय देवान तुका नेसयचें देवान तुका सगळें नेसयचें खंय आत्म्यांत कित्याक देव आत्मो जावन आसा आनी तो आत्मीक रितीन तुजें तें काम करता कशें देवाच्या दैवीक उतरांनी ह्या घडये भाव भयणीनो देवाक आमी अर्गां दिवया तो आमच्या लागीं उलयला तोळ्या आमी दांक्या